आमी आतां गोकर्णा सुद्दां पुलीस स्टेशनार येयल्ले आहा कळ्ळें. गोकर्णा पुलीस स्टेशनार आमी तेज्या घोवाक आहा ताका आमी घेवन येयल्या आनी हो गोकर्णा पुलीस स्टेशन. आनी पळया हें सगळें गोकर्णा पुलीस स्टेशन कळ्ळें न्ही. हे पळय ही पुलिसांची गाडी, हे अशें रोडेन हो रोड, ही अशी गाडी. हे पळय आमी भिना कित्याक आमी तेजो घोव पळय आहा ताका सगळे कडेन घेवन आमी भोंवतले, खंय खंय जाय जाय थंय आमी भोंवतले. ते पळय बंडलां मारून लोकांक त्रास करून हॅरसमेंट करून तोंड धांपून उलयता पळय न्हू, तेजो सुद्दां आमी उत्तर दवरला. आमी सगळें उत्तर दवरता आनी सदांच दारान कितें आसा न्ही खरें आसा तेजेर वापर केला. हें पुलीस स्टेशन, हें पळया गोकर्णा पुलीस स्टेशन. आनी तुमकां जाय जाल्यार हांव मातशें भितर व्हरता कळ्ळें. हें पियाचें कॅबीन आनी हें पळय कळ्ळें. सुशांत या म्हाका आमी आज कोलवा पुलीस स्टेशन येयली. तुमकां खबर आसा 2 दिसां पयलीं आमी एक व्हिडियो केल्लो. एक बायलेन आपल्या घोवाचेर बेश्टें कारण नासतना कंप्लेन केली. पयलीं तेणें आमकां कॉपी टू केल्लें, मागीर आमी पळयलें ती बायल खंय तरी घोवाक फटयता. आतां ते अशें करता की आपणें तेज्या भयणीच्या लग्नाक इतलें भांगर दिलें, मागीर ते म्हणटा की तेणें आपल्याक धंद्याक लायलो, मागीर ते म्हणटा प्रूफ कांय दिना. ते खंय व्हेल्लो, खंयच्या हॉटेलान व्हेलें तें म्हणा. तेज्या वांगडा तो खाडयो आसलो आनी तेणें एका चॅनलाचेर उलयल्लो पळय. आमची नांवां बिवां घेतली पण त्या चॅनलान आमची नांवां दाखोवंक नासता. पण हांव तेजी तुमकां सांगता, आमी तेजी तुमकां आमी दाखयल्या कर्नाटकाचे. आमी गोकर्णा पुलीस स्टेशनार आसलेले तेंय तुमकां दाखयल्या. आमी आज PIक दाखोवपाक येयल्या की त्या मनशाचेर जो आमचेर FIR करून इतलो तळमळटा पळय तेजेर ऑलरेडी आमी कर्नाटकाक हितून FIR केल्या कळ्ळें तुका न्हू. आमी तेजी कर्नाटकाक गोकर्णा जाग्यार तेजी FIR केल्या आनी थंय ट्रेसपास तेणें केला, कोणाक धमकी दिल्या म्हणून, आनी अशें करून तेजेर आमी FIR केल्या. तो ते चेड ती बायल पळय आसा ताका भडकयत रावता. आतां म्हाका आनी एक सांगपाचें आसा. ती बायल म्हणटा तिका आतां घोवाक कशेंच सकयल उडोवपाक मेळना म्हणून ती एकूच सांगता तेणें आपल्याक धंद्याक लायलो, तेणें आपल्याक कितें प्रूफ आहा तें कांय दिना, खंयच्या हॉटेलान धंद्याक लायलो तें सांगिना, कांय करिना. पण एक आसा तेतून, एक आसा तेज्या वांगडा दाडीवालो पळय भोंवता, तो प्रत्येक फावटी कोणा कडसून ताका सांगून धाडटा की 2 करोड दी तुज्या बायलेचे आनी तुजें आपूण सेटलमेंट करता म्हणून. असलें करून तो नाटक करता. आज लोकांचे फॅमिलीचे तुमकां सांगता तो इतले पाड घालूंक सोदता, इतले सगळे हें करूंक सोदता. तेजी ऑलरेडी आमी कंप्लेन केल्या, FIR तेज्या नांवार जाल्या. दुसरी गजाल आसा जाल्यार कोलवा पुलीस स्टेशनाक जाता तितले ताणें धंद्याक लायलो म्हणून FIR करूंक सोदता. FIR करपाक जाय का ना ते PIक त्रास करता, ते PSIक त्रास करता की तेणें आपल्याक आनी धंद्याक लायता जर मनीस आसा, खंय लायलो, कोण तो, खंयच्या हॉटेलान व्हेलें, खंयच्या हॉटेलान हें केलें तें सगळें जाता. आतां आमचें मागणें आसा कितें म्हणून की कॉल डिटेल तेणें काडपाचें. तेणें ताका एक सीम कार्ड दिलें कित्याक ते गोंयान ताका तेज्या कार्ड आसा ताका करूंक मेळनासलें कित्याक तेजें हांगासरलें आधार कार्ड ना म्हणून. तेणें एक ताका सीम कार्ड दिलें. त्या सीम कार्डाचेर तेणें कितें तरी नाटक केलां म्हणून आमी सायबर क्रायमार ऑलरेडी तें दिलां आनी सायबर क्रायम तितून सगळे डिटेल काडटलो. आमकां जाय तेजे आतां कॉल डिटेल काडलेले, ते खंय कोणाक फोन करता तेंय आमकां कळपाक जाय. दुसरी एक गजाल आसा, ते म्हणटा हेणें धंद्याक लायलो. आज 3 म्हयनो तेजो घोव तेज्या वांगडा ना, उगडास दवरा. 3 म्हयनो घोव तेज्या वांगडा ना जाल्यार घोवाचें मागणें आसा की ताका मेडिकल करचें. तिका मेडिकल करचें. ती 3 म्हयने खंय आसली, कशी आसली, कित्याक तेजे मॅसेजी पळय आसा, यो रे यो, म्हाका जाय, तूं म्हाका हें करूंक जाय, तें करूंक जाय अशें म्हणून परत ताका त्रास करताले. ते त्रास करून यो म्हणटाले. ते इतले जर तुका जर घोव धंद्याक लायतालो जाल्यार घोवाक तूं यो म्हाजे कडेन प्रिती माड म्हाका अशें कितें बुरशें उलयताले ते आमकां 1000
आमच्याकडे मॅसेजी तेजे पेपर आसा 1000 पेपर आसा जे करून आमी कोर्टान दाखयतले ताका कितले ते करतले आनी कितले ते नासतले ताका कोण कोण सपोर्ट करता खंय तेजो फायदो घेवन ताका त्रास जाता भुरग्याक त्या त्रास करता हे आमी पळयतले आमी कंटिन्यू आसा ह्या केशीक आतां परत आमी कोलवा पुलीस स्टेशनार येवन आमी पीआयक खरंच मेळ्ळे तेजो स्टेटमेंटूय पीएसान घेतलो आनी तेजो स्टेटमेंटूय पीएसान घेतलो आनी तेमकां तेज्या भयणीच्या लग्नाक भांगर दिले हे दिले ते दिले अशें सांगता जे आवय बापूय आपल्याक ना आनी आपल्याक तुज्या शिवाय आनी कोण आदार ना अशें म्हण ती भांगर बिंगर पयसून दिले कितें दिलें तें मागीर कोर्ट पळयतलो आनी एफआयआर जाली जावं कितें जालें जाल्यार सुद्दां आमकां भिरांत ना कितें जावपाक जाय तें कायद्या वस्तू जावनी पूण बेश्टेच अशें एलिगेशन करून पुलिसांक हॅरसमेंट करप आनी त्या भुरग्याकूय हॅरसमेंट करप हें आमकां पटोंक ना गोकर्णा तेणें त्या चेड्याचेर कंप्लेन केली तुमकां खबर आमी तुमकां व्हिडियो दाखयलो तो लास्ट टायमाच्या व्हिडियोचेर त्या भुरग्याचेर गोकर्णा तेणें कंप्लेन केली ती कंप्लेन सुद्दां खंयच्या पीआय ती भायर मारली ते सुद्दां आमचे कडेन पेपरार भायर मारले म्हणून केस ह्या केशीक हांगा वालोर ना हेजें कांयच आमकां लागना हें सगळें खोटी अशें म्हणून ताणें हें करून ती केस भायर मारलेली आसा हे बी आमचे कडेन म्हणजे ते सगळ्या कडेन कर्नाटका वयता केस करता आनी खंय वयता केस करता गोंयान येवन येवन कोलवा केस करता आनी आतां तेणें पळय उजो लावपाक जाय गॅस ओपन करपाचो हे आसा न्हू तेजी इन्क्वायरी आमकां पीआयन सांगला ती इन्क्वायरी आपूण करतलो घरवाल्याक आपयतलो तेजो स्टेटमेंट घेता वॉचमॅनाचोय स्टेटमेंट घेता हे सगळें करतलो ती चवकशी बी आसा कित्याक आमी 2 तारखेक ऑलरेडी कंप्लेन दिल्ली की गॅस ओपन दवरून ते भायर सरले आनी तेजे कडेन ती मॅसेज आहा की बिल्डींग ब्लास्ट करतले आनी तुका त्रासांक घालतले म्हणून आतां ते डावरीच्या लागून त्रासांक घालून सोदता ताका धंद्याक लायले म्हणून त्रासांक घालून सोदता ताका आनी भांगर दिला म्हणून त्रासांक घालता म्हणजे जाय ती ताका कितें कितें करून ते त्रासांक घालून त्या भुरग्याक सोदता पळया देव कितें करता तो आनी पुलीस कितें करता तो